गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाचे कितें जालें तें सगळ्यान पयलीं न्हू हांव त्या लोकांक धन्यवाद दिता जे क्लबाचे लोक आसलेले पळय त्या लोकांनी कोणाच्या प्रेशराचेर कोणाच्या पयशांक वालोर दिनासतना सगळे आपल्याक जाय तशें पळय कमिटी हाडली वालोर दिवपाचें आनी नवी कमिटी हांव कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा कित्याक दया पागीक आनी त्या रोहनाक इतलो मध मारलेलो की 48 लॅक्स कशे काबार केले भितुले असे कितले तरी पयशे तेंच्यांनी भितुल्यांचे काबार केले हेजेर खरें म्हणलें जाल्यार चवकशी जावंक जाय। नवी कमिटी पळय जी आसा नवी कमिटीक हांव मागणें करता ते 19 चेडवांचेर जो अन्याय जाला पळय 19 चेडवांचेर जो अन्याय जाल्लो तो आतां खरें म्हणलें जाल्यार त्या चेडवांक न्याय दिवपा सारको त्या कमिटीन वावरचें अशें म्हाजें मागणें आसा। खरें म्हणलें जाल्यार न्हू ह्या रोहनाक ते पागी एका मेल्ल्यांक श्राप लागले कोणाचे त्या आवयांचे ती भुरगीं खेळटाली तळमळटाली तेंची ती दुख्खां म्हाज्या चेडवाचे त्या सर्वेशान सत्यानाश केलो त्या सर्वेशाचे पाड पडो अशें जेन्ना म्हटलें हो रिजल्ट पळय आसा हो सर्वेशाक बॅकींग दिवपाची ती साखळेची मॅडम साखळेचो बाप हेंचे सगळ्यांचे कल्याण जावन गेलें बरें दिसलें तुमकां खबर आसा गोवा क्रिकेट एसोसिएशन आयचेच हे कोंडे न्हू हे पयलीं पासून कोंड्याचे की कोण ना कोण भितुले पयशे खावंक सोदता कित्याक तर विजिलन्स डिपार्टमेंटाची हेंकां इन्क्वायरी करूंक मेळना हेंचो बजट कितें आसा तो हेंचो जायना हेंचो ऑडिट आसना म्हणटकूच हेंकां कितें जाता ते भितर खावंक जाय पळय हेंकां मज्जेन खावंक मेळटा आनी हेकाच लागून त्या रोहनाक त्या पागीक मद मारलेलो देवान दाखयलें आं बरें दाखयलें देवान रिजल्ट बरो जालो आनी इतलें बरें जालें खरेंच मनाक समाधान जालें खंय तरी अशें जालें आनी आतां प्रेजेंट जी कमिटी आसा म्हजें मागणें आहा तेंचे कडेन प्रेजेंट कमिटी कडेन म्हजें मागणें आसा की तेंच्यांनी त्या 19 चेडवांक जो अन्याय पळय त्या सर्वेशान केल्लो ताका न्याय दिवपाचो आनी जी चेडवां भायर खेळपाक वचपाक लागून ती भायर सरलेली तांकां परत हाडपाची गोवा क्रिकेट एसोसिएशनान FIR करपाची तेंच्या नांवान ते 48 लॅक्स तेणें काडल्या तेजी चवकशी घालपाची कॉन्ट्रॅक्टर कोण आसा तो घालपाचो ते दयाक तो झेत मारतलो पळय कोण म्हाजें कांय करूंक शकना तारा तुजें कांय करूंक शकलें ना पण ते देवाची लाठी पळयली मरे कितले पयशे वतले तुवें कितले हॉटेलांनी व्हरून दवरले तुवें तुका खूब लोक तुवें ताव ताव करून तुका दिसलें की आपूण सामको जिखतलो म्हणून पण पळयलें मरे तुजी लोकांनी केले कांडोळी तुजी लोकांनी जे पळय वोटींग घातले त्या लोकांक हांव वालोर दिता म्हणटा कित्याक तर म्हटल्यार तुज्या खंय खोट मारली सांग तुज्या पिछवाडीन तेंच्यांनी खोट मारून तुका धांवडयलो आतां बरें जालें हांव ते क्लबवाल्यांक खरेंच मनानसून पांयां पडून सांगता देव बरें करूं तुमकां तुमी कोणाच्या प्रेशरार येयले ना तुमी कोणाक जर दबावार येयले ना तुमी कोणाच्या पयशांचेर भुरले ना तुमी कोणाची पर्वा केली ना वालोर तुमकां की तुमी वालोर गेले आनी तुमी अशें मत घातलें की बरें जालें अन्याया विरुद्ध आवाज जालो आनी 27 कितें जातलें तर हे पळय आसा मॅडम ती थंय साखळेची आसा कितें तिका आतांनी लोकांनी तायडी नांव दवरलेलें आतां तिका खंय विलन म्हणून नांव दवरल्या तिका खंय लोक सगळे साखळेचे आतां विलन म्हणटा खंय ती विलना भशेनूच काम करता न्हू म्हणून सर्वेशाक तिणी वाचोवपाक लागून पळय केलें हेतून सामकी झिरो जाली ती तिका वालोर ना हे तिका कळोन येयलें आनी तिचे पॅनल आसा ते जमण्यान पडले आनी म्हणूनच तुमकां सांगता की साखळेची मॅडम आहा पळय ती विलन आहा पळय तिणी न्हू खरें म्हणलें जाल्यार अशें इंटरफेर जावचें न्हू आनी खरें म्हणलें जाल्यार साखळेच्या भिवपाची गरज ना तेणेंय इंटरफेर जावपाचें न्हू रोहन तुका मरे आनी पागी कळ्ळें मरे तुमकां तुमी कितें तें